केप्यां जो पार्किंगाचो जो प्रॉब्लम आसलो तो लास्ट 2 वर्सां पयलीं हो सॉर्ट आवट जाल्ले आसा आनी भरपूर हे आसा जे गव्हर्मेंट ऑफिस आसा पार्किंग नासलेली पूण मुन्सिपालिटी ओपोजीट जो मुन्सिपालिटी टू आमची चर्च आहा पळय थंय भरपूर एक जवळ जवळ 200 व्हेकल्स आनी स्कुटर धरून 300 व्हेकल्स हांगा पार्किंग करपाक मेळटा. ही एक फेज जाली. दुसरी फेज तूं म्हणटा मार्केटाक भरपूर कंजेशन जाता पूण ही दुसरी जी फेज आसा ती आमचो बिसो फार्मास टू नेत्रावळकर डॉक्टर जी ही रोखडी स्टार्ट जावपाची अर्द स्टार्ट कंप्लीट जाल्ले कडेन आसा पूण टोटल 80% जो पार्किंगाचो इश्यू आसा तो सॉर्ट आवट जाल्ले कडेन आसा आनी आनी आतां आमी थंय ग्रास कटींग मारून निवळ करून ती जागा आमी उपलब्ध करून दवरतले चतुर्थी पयलीं पार्किंगा खातीर मागीर लोकांक आमी सुविधा आमी दितले. तेका कितें आसा थोडी तेका कायदे आसात तेका नोटिफिकेशन करपाक जाय मागीर आमी मनीस दवरपाक जाय पूण आमी हे हे बाजाराक जो लोक भायलो सावड्डे कुडचडे मागीर तुजे जर भागांतल्यान लोक येतात जी ऑफिसां आमची मुन्सिपालिटी काम हेका मुन्सिपालिटी जावं तुजी हेजे डेप्युटी कलेक्टर कामां आसतात आनी तांकां आमी चार्ज करप हें आमगे कावन्सिलरान ठरयलां की तेजी चार्ज करपाक ना मुखार पळोवपाचें चार्ज करपाचो काय कितें म्हणटा ते. आतां तुका सांगलो बिसो फार्मास आसा थंय आमी जो ऑलरेडी केन्ना पुरयल्ले कडेन आसा तेका आमी निवळ करून आमी थंय घालतले. तो कितले पर्यंत जावपाचो केन्ना म्हणल्यार जातलो? ना ऑलरेडी जाला, ऑलरेडी जाला. थंय आमी निवळ करून थंय घालतले आनी ट्राफीक सेला कडेन एक मिटींग आपोवन आमी तांकां जागा आमी आयडेंटिफाय करून धाडटले. एक्चुअली पार्किंग इशू 2 वर्सां पयलीं आसलो खूब केप्यां ते सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसीस थिंगा आहाय बाजूला तेका लागून पार्किंग इशू जातालो 2 वर्सां पयलीं. लास्ट 2 इयर्स म्हाका दिसना पार्किंग प्रॉब्लम चड मेजर प्रॉब्लम केप्यां जाता आसा. 80% जे पार्किंगा प्रॉब्लम आसा तो ऑलरेडी सॉल्व जाला आनी जे भशेन आमगे जयेश बाबान सांगला ते भशेन मुखार जो सेकेंड फेज जाता तो येवन आमी 100% प्रॉब्लम सॉल्व जातले. पण एक्चुअली कितें जाता पार्किंगाचो इशू असो केप्यां जाता तो फकत मॉर्निंग आसता 10 to 1 कित्याक सगळे ऑफिसां लागून ती गव्हर्मेंट ऑफिसींग आसता म्हणजे सगळी व्हेकल्स येता पण इवनींग टायमार तुका पार्किंग प्रॉब्लम कांयच ना केप्यां. कित्याक हो स्ट्रेच जो आतां हो आमगे हिंगसरून मुन्सिपालिटी मुखार आसा चर्ची कडेन स्ट्रेच WRD वयल्यान फिलिंग करून पार्किंग एरिया केल्या ती पार्किंग एरिया एक्चुअली सफिशियंट आहा इवनींग टायमाचेर. मॉर्निंग मातशें तुका 80% सॉल्व जावन म्हणपाक शकता आनी मुखार फ्युचर आहा ते जातलें.